पिंटी बाब, आज तुम्ही हांगा जे आंदोलक आसा पळय तांकां समर्थन दिवपा येयला. आतां आमी पळयता गेल्ले 8-9-10 दीस जावपा येयले की हांगा आंदोलन चालू आसा. पूण आमचे कुडचडे जो हे नदीचे वाठारां येता तांचे कोणूच अशे जे लोक प्रतिनिधी आसा पळय ते हांगा म्हणजे सपोर्टा दिसना. तुमी आज येयले, कितें मत आहा तुमचें हेजेर? सगळ्यात पयलीं हांव सांगपाक सोदतां की हांव हांगा लोकांक सपोर्ट करपाक येवना. हाजो अर्थ कितें? जेन्ना खंयच्याय फॅमिलीन कोणूय मरता सो ताजे बाकीचे फॅमिली जे मेंबर आसा ते ताका सपोर्ट करपाक येना, कित्याक तेय बी तितलेच दुख्खी आसता. सो हांवूय बी पार्ट ऑफ द फॅमिली. जेन्ना पार्ट ऑफ द फॅमिली आसता तेन्ना सपोर्ट आसना. आमकांय तितलोच दूख आनी तांचें दूख जें आसा तें आमचें दूख आसा. कारण आमी जरी कुडचड्यार पडले, मिराबाग कुडचडें किंवा सावड्डे कुडचडें हें म्हणटा तें आमी कजन्स म्हणटात. एकमेकाचे बापोल भाव बापोल भयणी अशें म्हणटा पळय त्या भशेन. जेन्ना बापोल भावाक दुख्ख जाता तेन्ना आमकांय दुख्ख जाता. कारण तोच प्रॉब्लम आमचोय आसा. आमी तोच प्रॉब्लम भोगता. आमीच न्ही, शेळवणकार म्हणात, ताजे मुखाले म्हणात, ह्या सायडीन सांग्यावेले म्हणात, सोल्या सायडींतले म्हणात, ह्या सगळ्यांक हो प्रॉब्लम आसा. ताका लागून ह्या सगळ्या लोकांनी हांगा येवन बसपाची आज गरज आसा. हातून भितर पॉलिटिक्स करपाचें ना. हांव आज कावन्सिलर म्हणून येवना. हांव एक आम नागरीक म्हणून आयला. आमी ल्हान आसतना पयलीं एक वाचिल्लें, गव्हर्मेंट इज ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल अँड बाय द पीपल म्हणून. आज ते खंय तरी परतून तांकां याद करून दिवपाची परिस्थिती आयल्या. कारण आज अशें जालां, गव्हर्मेंट इज बाय द पीपल पूण ऑफ द पार्टी अँड फॉर द बिझनेसमॅन अशें जालां. कारण आमी आयकता, म्हाका आतां काल पयर कोण म्हणटालो की हें सगळें जें उठाठेव चलता तो एक कितें प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, व्हडलो प्रोजेक्ट. त्या प्रोजेक्टाक लागून हें सगळें पायपलायन किंवा बंदारा सगळें ताजी तयारी चलता अशें म्हणून एक कानार पडल्या. खरें आसपाक शकता, फोटी आसपाक शकता. कारण फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला गार्बेज प्लांटाचे 4 तालुक्याचे म्हणिल्ले आज आमकां अख्खी सावथ गोवाची गार्बेज येता. सो हांगा दाखयताना येदीशी चॉकलेट म्हणून दाखयता, पूण ताजी रोखडीच मागीर कॅडबरी करता व्हडली. सो हें जावपाक नाका. हांगा जर तर कितें आशिल्लें, लोकांक जेन्ना त्रास जाता सगळें पयलीं जावपाक जाय. सगळे प्रोजेक्ट पास जावन सगळें जावचें पयलीं जावपाक जाय. आज आयकता की पब्लीक हियरींग जावपाचें आसा. कित्याक पब्लीक हियरींग जाय? जेवणाची ऑर्डर दिली, हॉल बूक केलो, आतां तुमी सोयरीक जुळोवपा वता कित्याक म्हणून ती? कांयच गरज ना. एकच आमचो स्टँड, हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करपाचो. हो बंदारा नाका. तुमचे डॉक्युमेंट कितलेय सारके आसूं, कितलेय तुमी कायद्यान बरोबर आसूं, कितेंय आसूं, लोकांक जर तो प्रोजेक्ट नाका, हो प्रोजेक्ट नाका. काबार तुमी आतांच म्हणलें पळय की हांगा एक प्रोजेक्ट येता म्हणून. पूण आतां सद्या हांगा बंदाराचो विशय चालू आसतना प्रसार माध्यमाचेर असो एक विशय चालू आसा की हांगा एक मोठें कोणी तरी बांदकाम केलेलें आसा, तें खंय इलिगल आसा. ताचेर तुमचें कितें मत आहा? हे नदीचे सायडीन बांदकाम केलेलें आसा ताचेर कितें आसा, खंयचेय इलेगिलिटी आसा पळय, त्यो प्रत्येक डिपार्टमेंटान आपआपलें पळोवप. कोणाकय जर तर दिसता जाल्यार ऑब्जेक्शन घालून तें पळोवपाक. आतां कितें जाता, सो हांव ताचेर डीप वचना. मेन म्हणल्यार खंयचोय समज कोणालें जर तर तवो गरम आसा जाल्यार हांवूय एक चपाती भाजतां, असल्यांतली परिस्थिती जाल्या. हांगा फॅक्ट्रीक लागून जर तर डॅम येता जाल्यार म्हाकाय कितें करपाक मेळ्ळ्यार करया अशें म्हणून जर तर खंय चलता काय असो एक विचार येता. हे तकलेन विचार हाडटात. कारण हांगा एक टायमार तुमकां खबर आसतलें, जेन्ना पूर आयिल्लो न्हंयक तेन्ना डॅमाचें उदक सोडिल्लें. लोक हांगा हाज्या ट्रकाच्या टॉपाचेर उबे रावन पळयताले, इतले वयर पर्यंत उदक गेल्लें. आतां हो दुसरो डॅम येता. जेन्ना पूर आयलो परतून, दोनूय डॅमाचेर जर तर उदक सोडलीं जाल्यार फुडल्या गांवच्या लोकांक कितें त्रास जावपाचे? एक लेमॅन लँग्वेजीन म्हणत जाल्यार बंदारा म्हणत जाल्यार एक 2 खांब्यां मदीं एक दारां आसता. थंय ज्या जाग्यार उदक कमी आसता तें उदक आडावन दवरपाचें आनी ताजें लेवल वाडोवन तें लोकांक सप्लाय करपाचें. हो एक ट्रेंड आसता. पूण हो बंदारा म्हणून पळयत जाल्यार 250 कोटीचो 300 कोटीचो बंदारा हो पयल्याच फावटी पळयता. कसली टॅक्नॉलॉजी म्हणटा तीय कळना. पूण हो मिनी डॅमूच, दीस इज फक्त नेम्ड एज बंदारा. तुमी एक कावन्सिलर आसा, राजकीय क्षेत्रांत आसा. तुमी हे सरकाराक म्हणजे कितें सांगपाक सोदता हे संबंदीत बांदारा आतां पळय तेजे संबंदीत? हांव बंदाराच न्ही, कारण आज अशी एक फॅशन जाल्या कुडचड्यार स्पेशली लोकांक जी गोश्ट खंयच नाका जगार ती आमच्या कुडचड्यार हाडपाक आमी रेडी आहा अशी परिस्थिती जाल्या. आमचो जो पब्लीक सर्वंट आसा, खंय कोणाक कितें नाका तें आमच्या कुडचड्यार हाडा अशी परिस्थिती जाल्या. पूण सरकाराक हांव एकच मागता, खंयचोय सरकार आसूं, फाल्यां काँग्रेस जावं, BJP जावं, MG जावं, खंयचोय जर तर सरकार आसलो, खंयच्याय सरकारान जे प्रोजेक्ट लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट हाडपाक जायना.
तेन्ना ताजेर विचार करपाकच जायना हें म्हजें ठाम मत आसा.